केरला ही ट्युरिस्टीक स्टेट, गोंयचे भशेन हांगा ट्युरिस्ट भरपूर येता आनी लोक सगळे ट्युरिस्ट फ्रेंडली, म्हणून हांगा येवपाक बरें दिसता. हांची फॅसिलिटीज बरी आसा आनी सगळ्यात मोस्ट इम्पॉर्टंट केरला बद्दल म्हणजे केरळाक सगळे तरेचे क्लायमेट आसा. सामकी चिलिंग मुन्नारचे हिल स्टेशन ते सनशायन ऑफ कोवळम बीच. सो अशे तरेचे फूल तुका स्पेक्ट्रम मेळटा. आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट गोश्ट म्हणजे केरळचे बॅक वॉटर्स. हे यू कांट जस्ट मिस दीस. आनी ताजे खातीर जेन्ना आमी केरळा येवपाक सरयले, हाजे पयलीं हांव 3 फावटी केरळा आयला आनी सदांच आमी खरेंच एन्जॉय करून गेल्या केरळा. आनी म्हणून म्हाका परत एक्सायटमेंट आसा की हो केरळचो टूर आमचो बरो जातलो. सगळ्यांत पयलीं आमी लँड जाले कोची एअरपोर्टाचेर आनी कोचीच्यान आमी बसीन आतां आयल्या मुन्नार. आमचो टूर स्टार्ट करता मुन्नारच्यान आनी बरें थंड हवेंतल्यान. सो आतां पळोवया हाजे फुडें आमकां कितें कितें पळोवपाक मेळटलें आनी हो आमचो केरळचो टूर कसो जाता हांव तुमकां दाखयत रावतां. कितें कितें आमची एक्टिविटीज हाजे फुडें जातल्यो त्यो. तुमी जर मुन्नार आयले जाल्यार हें गव्हर्मेंटाचें बॉटॅनिकल गार्डन मिस करनाका, कारण इतलें इंट्रस्टींग आसा. आनी मुन्नार ही थंड क्लायमेट आशिल्ल्यान हांगा चडसो एक्चुली सनलायट तशीच पडना मोस्ट ऑफ टायम ऑफ द डे. ताजे खातीर हांगा फ्लावरां खातीर ही सामकी बेस्ट. इतले तरेच्यो आमकां रायट ऑफ कलर्स म्हणटा आमकां हांगा दिश्टी पडटा. कसले कसले कलराची फुलां धाकटीं व्हडलीं पळोवन सामके अक्षरशः दोळे तृप्त जाता. अशे तरेचें हें बॉटॅनिकल गार्डन तुमी मिस करनाका. त्या शिवाय बाकीचे वेगवेगळे तरेचे हांगा गोश्टी आसा ज्यो एंटरटेनमेंटा खातीर खास करून भुरग्यां खातीर हांगा भरपूर गोश्टी आसा पळोवपा सारकी. मुन्नार टी प्लांटेशन खातीर फेमस. हांगा सगळे पळयता थंय टी प्लांटेशन आसा. टी प्रोडक्शन जाता च्याचें आनी च्या हांगा शंबर 125 वर्सां पयलीं सुरू जाल्ली. आनंद देवन ह्या हांच्या आमी भितर आमी आयिल्ले आसा. हो टी म्युजियम आसा आनी टी म्युजियमा भितर हे टी म्युजियमा भितरूच एक टी फॅक्टरी आसा. आमी च्या कशी तयार जाता ती पळोवपाक आयिल्ले. एक बारीकसो डेमो दाखयलो. च्याची पानां जस्ट फ्रेश कट करून हाडल्या. आतां तांचे मागीर आतां वेगवेगळे प्रोसेसींग जातले. सगळ्यो फॅक्टरी आसा. एक च्याचें झाड खंय 100 ते 400 वर्सां पर्यंत जगपाक शकता. सो ते ताका कट करून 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 ते दवरता. सो आमी आतां पयलें च्याची पानां वेगवेगळे टायपाची च्या, ग्रीन टी, व्हायट टी, ब्लॅक टी कशी तयार जाता, ताजें इम्पॉर्टन्स कितें हें ताणें आमकां सांगलें. केरळ टुराचो सगळ्यांत मोस्ट इम्पॉर्टंट पार्ट म्हणटा तो मुन्नार. आनी आमी सुरवातच मुन्नारच्यान सुरू केली. सो आनी मुन्नार म्हणजे खरें म्हणलें आमी म्हणपाक शकता स्वर्ग. कारण सावथ इंडिये भितरलें सगळ्यांत बेस्ट हिल स्टेशन जर खंयचें आसत तें म्हणजे मुन्नार. मुन्नार आमी कालच्यान 2 दीस जाले मजा करता. वातावरण इतलें जबरदस्त आसा, थंड आनी क्लायमेट आनी ढग आनी धुकें सगळे कडेन. आनी मुन्नारची एक जे लँडस्केप आसा तो सगळ्याक ऑलमोस्ट कॉमन आसा. कारण मुन्नार इज फेमस फॉर टी गार्डन्स. सगळ्या कडेन टी गार्डन्स आसा आनी लांबचे लांब अख्खे दोंगरांचे दोंगर टी प्लांटेशनान भरिल्ले आसा. सो अशे तरेचो हो मुन्नारचो गांव इतलो सुंदर आनी तुका हांच्यान वचन दिसना इतली तुका हांगा क्लायमेट आसा. कशें दिसता की हांगाच रावचें कशें दिसता. अशी इतली सुंदर क्लायमेट आसा. हे म्हाज्या फाटल्यान दिसता ते सगळे च्याचे मळे आनी सगळे ग्रीन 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 सगळे वटेन चारी वटेन. आनी तातूंत भितर एक्टिविटी चालू आसता. लोक भितर वता, ती पानां काडटा, ती पानां भितर भरता. तातूंत मागीर ते ट्रक येता, ट्रकान घालून ती मागीर फॅक्टरीनी वता. अशे तरेचो हो कंटिन्युअस एक्टिविटी हांगा चालू आसा. असो तरेचो हो मुन्नार हो केरळाचोच न्ही तर सावथ इंडियेंतलो सगळ्यांत बेस्ट हिल स्टेशन आमी काल 2 दीस जाले अनुभव करता. आनी कोणेय जर केरळ अनुभव करपाक जाय जाल्यार सगळ्यांत पयलीं मुन्नार येवपाकच जाय. मुन्नार हें सगळ्यांत चड फेमस. तशें आनीकय जायतीं हिल स्टेशनां केरळा आसा पूण मुन्नार हें एक्चुली क्वीन ऑफ हिल स्टेशन आमी म्हणपाक शकता. अशे तरेचो हो गांव. मुन्नार साकून आमी आतां सकयल देंवल्या आनी मातशें सकयल देंवतकीर आतां आसा हांगा आमी आतां वतात तेकडी आनी कुमिली हे जे गांव आसा. आनी हे बेजिकली मातशे हायटीचेर आसा
आणि हे जे टेकडी आणि कुमिली ही कंप्लीट एरिया आसा हे फेमस फॉर स्पायसीस. वाटेर आमकां मुन्नार साकून हांगा येतना वाटेर आमकां खूब मळ्यांचे मळे वेगवेगळे तरेचे स्पायसीस तिकी वेलची लवंगां अशे तरेचे तांचे सगळ्यांचे मळ्यांचे मळे दिश्टी पडटाले. आनी आतां आमी एक कडेन रावल्या आनी हांगा एक स्पायस टूर घेवपाकूच जाय कारण स्पायसिसा खातीर हें एक्चुली कॅपिटल ऑफ स्पायसीस म्हळ्यार जाता आनी ताजे खातीर सगळ्याक प्रत्येक वेगवेगळ्या जाग्याचेर आमकां स्पायस टूर्स मेळटा. हे स्पायस टुरा भितर तुका एक ल्हानसो रावंड मारून दाखयता ते कुळागराचो आनी तातूंत भितर वेगवेगळे तरेचे स्पायसीस वेगवेगळे तरेचे मेडिसिनल प्लांट्स कारण केरला हें ऑल्सो फेमस फॉर मेडिसिनल प्लांट्स. हांगा आयुर्वेदा आनी हे जे वेगवेगळे प्लांट रिलेटेड जे आसा मेडिसिन्स ते हांगा खूब फेमस आनी आतांच न्ही जशें फॉर सेंच्युरीज दे आर प्रॅक्टिसींग आनी इवन टुडे दे आर प्रॅक्टिसींग इट. सो ताजे खातीर ही जी मेडिसिन्स आसा ती हांगा मेळटा आनी मेडिसिनल प्लांट्स हांगा मोठ्या प्रमाणाचेर मेळटा. तांची वळख कमी जाता वेगवेगळ्या प्लांट्सांची ताजे पासून कितें कितें उपाय खंयचे खंयचे प्रॉब्लेमाचेर सोल्युशन आसा तें सगळें तुका ह्या टुरांतल्यान इन्फॉर्मेशन मेळटा. आमी असो एक असो टूर घेतलो आतां आनी पळयलें मेडिसिनल प्लांट्स पळयलीं वेगवेगळे स्पायसीस पळयलीं तांचे प्रॉपर्टीज पळयल्यो तांचे युजीस पळयले आनी आतां आमी हो टूर करून फुडें वता आनी फुडें आनी वेगवेगळे एक्टिविटीज आमकां रावल्यात. आमी टेकडी आयले आनी टेकडीच्या मार्केटान आमी सद्या भोंवता आनी आज सॅटर्डे आशिल्ल्यान सामकें मार्केट सामकें गजबजलां ट्युरिस्टांनी भरपूर ट्युरिस्ट हांगा आयिल्ले आसा आनी कंप्लीट मार्केट सामकें जिवंत जाल्लें आसा. खूब गोश्टी आमकां पळोवपाक मेळटा युनीक गोश्टी खास करून केरला स्पेसिफीक अशे कितल्योश्योच गोश्टी तुमकां हांगा पळोवपाक मेळटल्यो. केरलाची बनाना चिप्स सामकी वर्ल्ड फेमस म्हणपाक शकता कारण ही बनाना चिप्स आसा ती कोकोनट ऑयला भितर फ्राय करता आनी ताचे खातीर एक टेस्ट वेगळी आसता आनी सगळें तुका अवेलेबल आसा. आमी आतां आयल्या टेकडी हांगा आनी हे टेकडी एक स्टॉलाचेर आमी आयिल्ले हांगा तुमकां लायव फ्रेश बनाना चिप्स करता दिश्टी पडटा आसा आनी हांची केळी सुद्दां ही डिफरंट केळी ही मोठी केळी आसा आमची आनी ही केळी काडून तो काडून सोडून तो भितर घालून हांगा फ्रेश आनी कितली मोठी आहा पळय सो क्वायट डिफरंट. सो तुका आमी बरो एक्सपिरियन्स घेतलो की बनाना चिप्स आमी जी रेगुलर खाता ते कशें करता ते हांगा लायव्ह आमी हांगा पळयलें. आनी टेकडी जी प्लेस आसा आनी मार्केट जें आसा न्ही मार्केट सामकी स्पायसीसा खातीर फेमस. स्पायसीस मागीर बनाना चिप्स चॉकलेट्स हांगा सद्याक भरल्या सारकी आनी स्पायसीस स्पेशली हांगा कारण दीस इज सपोज टू बी द स्पायस कॅपिटल ऑफ इंडिया. हांगा सगळे कडेन भरपूर स्पायसीस जाता म्हणून हांगा स्पायसीस जो सामकी जेन्यून मेळटली तुमकां आनी बरी फ्रेश मेळटली हातूंत दुबावूच ना. हें शॉप आसा तें फूल ऑफ स्पायसीस सगळे तरेची स्पायसीस हांगा एवेलेबल आसा. ल्हान ल्हान पॅकेट धरून व्हडले व्हडले पॅकेट्स आनी तुका जेन्यून स्टॉक मेळपाक शकता अशी तरेची कितलीशीं शॉपां ह्या लायनीन ओके मार्केटान आसा आनी सगळे तरेची मसाला आनी स्पायसीस आनी वेगवेगळ्यो गोश्टी हांगा मेळपाक शकता. कथकली हो केरळचो एक इम्पॉर्टंट असो लोकनाच आसा म्हणजे फोक डान्स आनी हो फोक डान्स इतलो इम्पॉर्टंट आसा तांचे खातीर कारण अशाचे परफॉर्मन्सीस सगळे केरळभर तुमकां पळोवपाक मेळटले. आतां गोंयान आमी पळयता इतली वर्सां पासून गोंयान एक मेजर ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन जाल्लें आसा पूण आमचे फोक डान्सीस अशे कमर्शियली खंयच दिश्टी पडना आनी खंयच ते परफॉर्म केल्ले नासता. पूण आमी जेन्ना हांगा केरळाक आयले आनी केरळाक जर तुका जर कथकली पळोवपाक जाय जाल्यार सगळ्याच तांचे जितली काम आसा तांचे जितले सेंटर सिटीज आसा सगळे कडेन हे कथकलीचे प्रयोग पळोवपाक मेळटा. आमी लास्ट टायम पळयलो मुन्नार हांगा हो कथकलीचो प्रयोग. तशेंच आतां आमी आसा टेकडी हांगा आनी टेकडी आमी जर पळयली जाल्यार ऑलमोस्ट 4-5 अशी सेंटर आसा टेकडी भितर ज्या जाग्याचेर कथकलीचे प्रयोग जातात आनी आयज सॅटर्डे आशिल्ल्यान हे इतले हावसफूल म्हणटा तशें टिकेट मेळना इतली तरेची इतली हावसफूल हे प्रयोग जाता पळोवन बरें दिसता आनी ते आपल्या लोककलेक कितलो इम्पॉर्टन्स दिता हाजे वयल्यान कळटा. आत्तां आमी हो लोककलेचो कथकली आमी आत्तां पळोवन आयले आनी तो रिस्पॉन्स पळोवन आनी तांचो जो कमिटमेंट ताचे लोककले कडेन पळयत बरें दिसता.
आमी सद्याक हावस बोट टुराचेर आसा. केरळचे बॅक वॉटर सामके फेमस आनी ह्या बॅक वॉटरांतल्यान आमची बोट आतां सगळ्या वेगवेगळ्या चॅनलांतल्यान वता आनी पळोवपाक इतली बरें दिसता, इतलो बरो नजारो. आनी हांगा सद्याक सगळे बोटींनी सगळं आख्खो हें भरला आनी बोटींच्या ह्या जे हो जो कॅनल आसा ताजे आमकां इतले बरे बरे व्ह्यूज मेळटा. मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हणजे बर्ड्स, कितल्या टायपाची बर्ड्स हांवें पळयलीं. बर्ड्सांची व्हडली व्हडली भिरीच येता आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हणल्यार आतां हो विंटर सिजन आतां स्टार्ट जाला आनी ताजे खातीर मायग्रेटरी बर्ड्स हांगा येवपाक लागले आनी चडशीं आसा ती मायग्रेटरी बर्ड्स आनी हाजे फुडें फुडें आनीकूय बर्ड्स येतलीं हांची वेगवेगळे तरेची. सो बर्ड पळयतलो जाल्यार तांचे खातीर हो एक सामकी मेजवानी म्हणटा अशी हो ही एरिया म्हणल्यार. त्या शिवाय ह्या चॅनलाच्या दोनूय बाजूनी व्हडलीं शेतां आसा आनी ही शेतां खंय केरळी रायस जो फेमस आसा तो केरळी रायस हांगा लायता दोनूय वटेन. आनी त्या शिवाय तुमकां वेगवेगळी आनी कितल्योश्योच गोश्टी तुमकां वाटेर दिश्टी पडटा. चडशे फिशरमॅन बारीक बारीक व्हडी घेवन भोंवता आनी फिशींग करता, वेगवेगळे टायपाचे फिशिंगाची मेथड्स ते यूज करता. सो अशे तरेचो हो बोट टूर व्हेरी इंट्रस्टींग आनी कसो टायम गेलो म्हणून कळना. आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे ह्या बोटी बद्दल, ही बोट आमची आहा ती सामकी लग्जरी बोट आनी हातून भितर डायनींग धरून बेडरूम सगळें आसा. सो आतां आमी फुडली आज रातभर ह्या बोटीन रावपाचें आसा आनी जेवण सुद्दां बरें जेवण, फ्रेश जेवण. आतां आमी पळयलें, आमी एक कडेन एक शॉप आशिल्लें. अशें बेजिकली ह्या लोकांचें लायफच कंप्लिटली ह्या उदकाचेर डिपेंड आसा. तांकां हांगा रोड एक्सेस कांय ना, सगळे वटेन उदकाची वॉटरवेज आनी बोटीनीच तांकां ट्रॅवल करचें पडटा. गव्हर्मेंटाच्यो फेरी बोटी आसा ज्या बोटींतल्यान ते एक गांवांतल्यान दुसऱ्या गांवांत वता. वाटेर शॉपां सुद्दां आसा, ती सुद्दां न्हंयचे देगेर आसा. सो तुमी बोट सायडीन रावपाची आनी शॉपिंग करपाचें. आमी आतां एक नुस्त्याचें शॉपिंग केलें, तशी ग्रॉसरी आशिल्ली. सो अशे तरेची वेगवेगळे एक्टिविटीज वाटेर तुमकां दिश्टी पडटा आनी टायम कसो वता तो कांयच कळना. सो आमी फाटल्या आतां 2-3 वरां जालीं भोंवत आसा आनी कितें कितें वेगवेगळ्यो गोश्टी पळयत आसा. आतां थोड्या वेळान आमची बोट वचून एंकर करतली, आमी थंय रावतले आनी मागीर बोटीन येवन आमी रात काडपाचें आसा. आतां एक आदेसभर आमकां ह्या बोटीन सगळ्याक भोंवडायलें, वेगवेगळ्यो गोश्टी दाखयल्यो आनी फायनली आतां ह्या एका देगेर येवन आतां ती लॉक केल्या. म्हाज्या फाटल्यान आतां आसा ही गव्हर्मेंटाची फेरी सर्वीस आनी हांगा कितले वर्सां पासून ही फेरी सर्वीस चालू आसा. ही फक्त एक ल्हान फ्यू किलोमिटर्स न्ही जाल्यार आलेप्पी हे सिटी पासून ऑलमोस्ट 30-35 किलोमिटर फुडें वता हो ताचो रूट आनी परत बॅक येता. सो अशे तरेच्यो कितल्योश्योच फेरी हांगा यो वच करत आसता आनी वाटेर एक अशे पॉयंट आसा, जेटी आसा, त्या जेटीचेर फेरी रावता आनी लोक भितर येता. सो अशे तरेची फेरी सर्वीस आनी रिलायबल आनी चीप. मॅक्झिमम खंय स्टार्ट फ्रॉम 10 रुपीज to 15 रुपीज अशी ताची तिकेट आसा आनी हांगा हांगचे लोक हांगा कंप्लिटली ह्या फेरीचेर डिपेंड आसा. आमच्या गोंयानूय अशे फेरी आसा पूण ह्यो फेरी कितल्यो अनरिलायबल आसा आमकां खबर आसा. इल्लोसो ल्हानसो डिस्टन्स कवर करपा खातीर आमकां कितल्योश्योच फेरी लागता आनी ताची मेंटेनन्स खूब चड आसता. पूण ह्यो फेरी आहा त्यो खूब हेवी ड्युटी आसा आनी हातूंत कितलेशेच पॅसेंजर वता. सो अशे तरेची फेरी सर्वीस गोंयानूय बीन सुरू करपाक एक रो फेरी सुद्दां आमी सुरू केल्या, ती सुद्दां सारकी चलना आनी कितलेशेच इश्यू तयार जाल्या. म्हणून मुद्दम गोवा गव्हर्मेंटान हांगा येवन ह्या फेरी सर्वीस स्टडी करून अशे तरेची सर्वीस गोंयान प्रोवायड करपाक जाय आनी वेगवेगळे गोंयचे टावन आसा आनी गोंयची सिटीज आसा त्यो सगळ्यो कनेक्ट करपाक जाय. जश्यो आदीं पोर्तुगीज टायमाचेर आशिल्ली वापर म्हूण आशिल्लो तसो परत एकदां सुरू करपाची म्हणजे गरज आसा आनी वॉटरवेज हो चिपेस्ट मोड ऑफ ट्रान्सपोर्ट सो हो गोंयान परत जावपाक जाय. एल्लपीच्या हावसबोटीन रावले, एक वेगळो अनुभव घेतलो आनी ताजे उपरांत आमी भायर सरले कोवळम येवपाक. कोवळम बीच हो केरळाची जे कॅपिटल आसा तिरुवनंतपुरम ताजो हो नियरस्ट बीच आनी इट्स द मोस्ट पॉप्युलर बीच ऑफ केरळा. हांगा खूब हॉटेल्स आसा, सगळे सामके आमी जे हॉटेलान रावल्या ते रायट ऑन द बीच, रुमांतल्यान हें दिश्टी पडटा इतलो क्लोज आसा. आनी पूण तशें पळोवपाक गेल्यार गोंयचे बीच आनी केरळचे बीच हातूंत भितर खूब फरक आसा. खास करून कोवळम बीच आमी पळयता तो खूब रेम आसा, ती काळी कशी आसा आनी त्या शिवाय बीचूय ल्हान आसा. आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे हांगा सद्याक दर्यो खवळिल्लो आसा. जे सायक्लोन बे ऑफ बेंगॉलान जाला ताजो परिणाम म्हणून सद्याक दर्यो रफ जाला. वयर पावसान ढग सामके खूब दाट जाल्ले आसा, काळोख जाल्लो आसा, मदीं मदीं पावस येता वता अशी
वातावरण सद्याक आसा. आतां आमी हांगच्यान भायर सरपाचो आसा आफ्टर ओवरनायट स्टे आनी आमी आतां वता कन्याकुमारी. चायनीज लायट टी. हांव भारताच्या सदर्न मोस्ट टिपाचेर आसा. मी तुमकां कळ्ळां आसतलें हांव कन्याकुमारी आसा. कन्याकुमारी हो सदर्न मोस्ट टीप मेनलँड इंडिया आसा ताचो सगळ्यात सदर्न मोस्ट पॉयंट आसा. आनी हांगा स्पेशलिटी म्हणजे हांगा 3 सी म्हणजे अरेबियन सी, बे ऑफ बेंगॉल आनी इंडियन ओशन हे 3 दर्या हांगा मेळटात. अशे तरेचो हो इम्पॉर्टंट असो पॉयंट जॉग्राफिकली. आनी सेकंडली भारतांतलो असो एक पॉयंट ज्या जाग्या वयल्यान तुमकां सनसेट आनी सनरायज दोनी दर्यान भितर दिश्टी पडटा. सो अशे तरेचो हो इम्पॉर्टंट असो प्लेसीचेर कन्याकुमारी आमी हांगा आयल्या. आनी आमच्या फाटल्यान म्हाज्या फाटल्यान तुमी पळयता एक आसा स्वामी विवेकानंद मेमोरियल आनी दुसरी आसा तिरुवल्लर हांचो पुतळो. सो आमी फुडें वचून आतां एक बोट रायड आसा त्या बोटींच्यान वचून आमी स्वामी विवेकानंद मेमोरियला कडेन वतले आनी मागीर विल जस्ट एक्सप्लोर कितें कितें थंय आसा तें आमी पळोवया. म्हाज्या फाटल्यान दिश्टी पडटा तें आसा स्वामी विवेकानंद मेमोरियल. हें कन्याकुमारी आसा. हो भारताचो सदर्न मोस्ट टीप आनी हो जो फातर दिश्टी पडटा ह्या फातराचेर 1894 म्हणजे एंड ऑफ 19th सेंच्युरी स्वामी विवेकानंद ह्या फातराचेर बसून ताणें मेडिटेशन केल्लें. ऑलमोस्ट तो 3 दीस हांगा आशिल्लो अशें म्हणटात. 25, 26, 27 अशे 3 डिसेंबर हे 3 दीस हो हांगा बसून ताणें मेडिटेशन केल्लें. तो भारताच्या टुरार आशिल्लो आनी भारत समजून घेवपाचो तो प्रयत्न करतालो. सो हो एक ताजो म्हत्वाचो असो लायफांतलो इम्पॉर्टंट असो दीस आशिल्लो. ताजे खातीर हांगा हें व्हडलें मेमोरियल तयार केल्लें आसा आनी हें फाटले कितलेशीच डेकेड्स पासून हांगा आसा. हांव 15 वर्सां पयलीं असोच ह्या मेमोरियलाक आयिल्लो पळोवपाक. आतां परत एकदां 10-15 वर्सांनी हांव परत एकदां हांगा पावतां. तो असो एक इम्पॉर्टंट असो लँडमार्क भारतांतलो आनी एक इम्पॉर्टंट असो प्लेस आमी आतां पळयता. स्वामी विवेकानंदाच्या मेमोरियलच्या बाजूकच सामके लागींच आनी एक स्टॅच्यू आसा आनी तो म्हणजे तिरुवल्लवर. हो मोठो तमीळ पोएट आनी फिलोसॉफर म्हणटात. मागीर तामिळनाडू भितर ताका अक्षरशः देवा सारको पुजतात. तिरुवल्लवर हाजो हो स्टॅच्यू भारतांतलो एक वन ऑफ द टॉलेस्ट स्टॅच्यूज. ऑलमोस्ट 41 मीटर ताची हायट आसा आनी हो इयर 2000 वर्सा तेंच्यांनी तयार केल्लो. हो असा दुसऱ्या एका फातराचेर आसा. आनी हांगा आतां हाजे पयलीं थंय हांगा येवपा खातीर आनी एक फेरीबोट घेवन येवचें पडटालें. पूण आतां हालींच म्हळ्यार एक्चुली जस्ट 1 year बॅक एक हांच्यांनी ब्रीज बांदला जो डायरेक्टली विवेकानंद मेमोरियला कडच्यान डायरेक्टली हांगा येवपाक शकता ब्रिजा वयल्यान. आनी ब्रिजाच्या मदीं ग्लास आसा म्हणजे सकयल दिश्टी पडटा ट्रान्सपरंट ग्लास आसा तो ब्रिजाच्या मदोमद. तो अशे तरेचो असो युनीक असो ब्रीज क्रॉस करून हांगा वयर आनी तो इतल्या हायटीचेर आसा की ताका पळोवप सुद्दां तकली वयर काडून पळोवचें पडटा. इतलो हायटीचेर हो तिरुवल्लवराचो स्टॅच्यू आसा. कन्याकुमारी आयलो आनी तूं जर सनसेट जर पळयना जाल्यार कन्याकुमारीची ट्रीप इनकम्प्लीट. सनसेट हांगचो स्पेशल कारण दीस इज द ओनली प्लेस इन इंडिया ज्या जाग्या वयल्यान यू कॅन सी सनसेट एंड सनरायज बोथ एट द सेम प्लेस. आतां आमी आसा कन्याकुमारीच्या सदर्न मोस्ट पॉयंटाचेर म्हळ्यार भारताच्या मेनलँड भारताच्या सदर्न मोस्ट पॉयंटाचेर आसा. आनी हांगा आमी हो सनसेट पळयता. जस्ट सूर्य भितर डुबता हो जाल्यार सनसेट. आनी फाल्यां सकाळीं हांगाच कोण मातसो कोणाक आतां असो ह्या सायडीच्यान हो जो हें दिसता तिरुवल्लवराचो पुतळो दिसता ह्या त्या जाग्या वयल्यान तुमकां सनरायज जावपाचो आसा फाल्यां सकाळीं. सो एकाच जाग्या वयल्यान तुमकां दोनी सनसेट आनी सनरायज पळोवपाक मेळटा. ही एकमेव भारतांतली जागा म्हणजे कन्याकुमारी. आनी आमी हो ह्या सनसेटाचो आमी हांगा बसून आनंद घेता. आनी बरी गोश्ट म्हणजे पावस
पावसाळी आसून सुद्दां सगळे ढग आसून सुद्दां आमकां हो सनसेट पळोवपाक मेळ्ळो. ऑलमोस्ट मातसो हे जाला सकयल ढगाळ जाला पूण हो सनसेट हो इतली स्पेशल सनसेट. आमी सद्या ट्रिवेंड्रम भोंवता आनी ट्रिवेंड्रमची झू ही एक्चुली खूब फेमस झू, कारण हांगा थोडी कांय युनीक अशी जनावरां आसा जी दुसरे मेळना. आमी एक 10-15 वर्सां पयलीं हांगा आयिल्लीं तेन्ना हांगा खूब वेगवेगळे एनिमल्स आमकां भितर एक जिराफ आशिल्लें. आयज आमी हे मुद्दम परत एकदां आयल्या झू पळोवपा खातीर. पूण आतां जर आमी ह्या खातीर आमी झूची परिस्थिती तितली आमकां बरी दिसली ना, खूब बिकट दिसली सारकी. आनी तातूंत जिराफ नाच, पूण कांय थोडी तरी आसतना कांय एनिमल आसा ती म्हणजे हिपोपॉटमस, व्हायट टायगर, लायन अशे तरेची कशी कितें अशी एनिमल आसा जी अशे तरेची ही ट्रिवेंड्रमची झू. जर ट्रिवेंड्रम तुमी आयले जाल्यार मुद्दम पळोवपाक जाय. आनी वेगवेगळे तरेचे बर्ड्स, रेप्टायल्स आनी अशी कितलीशीच एनिमल्स हांगा तुमकां दिश्टी पडटा ह्या झून भितर. आमी तिरुवनंतपुरम आसा केरळाचें कॅपिटल, आनी तिरुवनंतपुरमाची एक मेजर लँडमार्क म्हणल्यार पद्मनाभ टेंपल. आमी अशेंच आयल्या, भरपूर गर्दी आसा. आनी फॉर्च्युनेटली म्हाका एक बेस्ट पैकी भरतनाट्यम डान्स पळोवपाक मेळ्ळो आनी सामको प्रोफेशनल आनी इतलो सुंदर डान्स आशिल्लो. आमी मुद्दम तो शूट केला. ह्या देवळाची स्पेशलिटी म्हणल्यार हांगा भितर वचता जाल्यार तुका दादल्यांक लुंगी न्हेसची पडटा, नाजाल्यार बायलांक साडी न्हेसून भितर वचचें पडटा. निमाणे आमचो केरळ आनी कन्याकुमारीचो टूर सोंपता. जड पावलांनी आमी केरळाक बाय बाय म्हणपाक आतां एअरपोर्टाचेर आयल्या. तिरुवनंतपुरम एअरपोर्टा वयल्यान आमी आतां बेंगलोर एअरपोर्टाचेर आसा. फाटले 7 दीस खूब मजा केली, खूब एक्सपिरियन्स केलें, खूब गोश्टी पळयल्यो, अनुभव घेतले. केरळ ही अशी जागा आसा ज्या जाग्याचेर तुमकां कितली कितें गोश्टी तुमकां पळोवपाक मेळटा, वेगवेगळे गोश्टी एक्सपिरियन्स करपाक मेळटा. कारण ही अशी स्टेट आसा जातूंत भितर वेगळे टायपाचे क्लायमेट्स तुमकां एक्सपिरियन्स करपाक मेळटा. रायट फ्रॉम मुनारची सामकी कडकडीत थंडी आनी ते टी गार्डन्स आनी इतले सुंदर एटमॉस्फियर आनी थंयची नॅचरल ब्युटी. त्या शिवाय केरळच्या बॅक वॉटराच्या भितर जे आमी जे बोटींग केलें, दॅट वॉज ऑल्सो अ व्हेरी डिफरंट युनीक एक्सपिरियन्स. कारण बॅक वॉटर्स केरळचे हे कंप्लिटली डिफरंट आहा. हांगा दोनी उदकाच्या दोनी बाजूनी ज्यो घरां आसा तांचे लायफस्टायल, ते लोक ते तातूंत भितर बोटी घेवन भोंवता, ही सगळी डिफरंट एक्सपिरियन्स. हाचे पयलीं आमी 2 फावटी हें पळयलां. तरी आसतना एवरी टायम तूं पळयता तेन्ना हातूंत भितर एक नवी नवी गोश्ट दिश्टी पडटा. त्या शिवाय आमची जी बोट आशिल्ली ती लग्जरी बोट आशिल्ली आनी तातूंत भितर जो रावपाचो जो अनुभव आशिल्लो तो कंप्लिटली असो डिफरंट आनी युनीक आशिल्लो. त्या शिवाय कोवळम बीच हो केरळ सगळ्यांत फेमस बीच. ह्या बिचाचेर आमी रावले आनी कोवळम बिचाची ब्युटी आमी एक्सपिरियन्स केली. ताचे उपरांत आमी जे कन्याकुमारी पळयलें. त्या जाग्या वयल्यान आमकां सनरायज आनी सनसेट पळोवपाक मेळटा अशी तरेची जागा म्हणजे कन्याकुमारी. आनी ताचे उपरांत आमी एक ल्हानसो टूर केलो त्रिवेंद्रमचो. त्रिवेंद्रम ही केरळाची राजधानी आनी ह्या राजधानी भितर कितल्योश्योच गोश्टी आसा ज्यो पळोवपा सारक्यो आसा. त्यो आमकां चड टायम मेळना, पूण फक्त एक झू आनी त्या शिवाय ते पद्मनाभ टेंपल अशी 2-4 गोश्टी आमी पळोवपाक आमकां टायम मेळ्ळो. सो अशें हो केरळचो एक झंझावती टूर म्हणपाक शकता आमी. 7 दिसां भितर आमी जितलें पळोवपाक शकले तितलें आमी पळयलें.